रमेश बाब, आज तुम्ही सातेरी भाट साकून हांगासरल्यान तुमच्या प्रचाराक सुरवात करता परत एक दुसरे दीस. कशा तरेचो हांगासर तुमकां पयली रिस्पॉन्स आशिल्लो आनी मागीर तुमी हांगासर डेव्हलपमेंटूय केल्लें आसा, सो कितें सांगेन दिसता? सगळ्यात पयलीं हांव सातेरी मातेक नमन करता. तिचो आशिर्वाद घेवन आज पयलोच म्हणल्यार सातेरी भाटांच्यान आज सुरवात करपाक आयला. आनी त्याच आनी एक सांगपाक सोदता की भारतीय जनता पक्ष माननीय CM प्रमोद सावंत, त्याच बरोबर आमचे प्रदेशाध्यक्ष दामोबाब नायक आनी सगळे भाजपाचे जे टीम आसा तांकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा. म्हाका ही तिकीट आज दिली आनी परत एकदां म्हाजेर विश्वास दाखोवन परत म्हाका फुडें सरपाक संदी दिल्या त्या बद्दल तेंचे सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता. त्याच भायर आमचे MLA गोविंद गावडे सर, तेंच्या मार्गदर्शना खाली काम करूंक मेळटा म्हणून तेंचे हांव आभार मानता. आज सांगपाक बरें दिसता की गेल्ली 5 वर्सां जी कामां केली तेजीच पावती म्हणून एक वेळा म्हाका परत हे लोकां मदीं वचपाक परत संदी आयला. आनी ह्या भागान असो आसा, हो आमचो बारीकसो भाग सातेरी भाट जो वळवय पंचायतीन येता. आनी ह्या वळवय पंचायतीन बारीकसो भाग आसल्यार सुद्दां तेंची कामां खूब आशिल्लीं. बारीक बारीक कामां जे आमचे पंच घेवन येताले ती कामां आमी भरपूर बारीक रित्यान लक्ष घेवन केल्लीं आसा. म्हणून हांगा आमचो जो संख्या आसा, जे आमचे मतदार आसा ती बऱ्यापैकी आमच्या संपर्कान आसा. आनी त्या मतदारांचो विश्वास परत एकदां प्राप्त करपाक आमी घराघरांनी आयज जो आसा तो डोर टू डोर कॅम्पेन स्टार्ट करपाक येवजिला. आनी ह्या भागांत आमकां जाता तितलें बरें मताधिक्य मेळटली अशी हांव अपेक्षा करता. आनी जेणे करून जी जिखपाची जी आमची क्षमता आसा ती चड वाडटली अशें हांव नमूद करूंक सोदतां. आज जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीक डोर टू डोर कॅम्पेन आमच्या शांतादुर्गा सातेरीचे आशीर्वाद घेऊन वळवयच्या ग्रामपंचायतीन आमी सुरू केल्ले आसात. अशा समयाचेर म्हजे बरोबर उपस्थित आसात आमचे ह्या भागातले सरपंच श्री विनायक बाब वेंगुर्लेकर, त्याच प्रमाणे आमचे पंच सदस्य सर्वेश बाब नाईक, उमेदवार आमचे शमेश बाब भोसले, त्याचप्रमाणे आमचे आदले सरपंच श्री जयेश बाब नाईक, आदले सरपंच श्री आणि पंच सदस्य विशांत बाब नाईक, बाकी सगळे आमचे सहकारी. डोर टू डोर म्हणजे घर घर पावपाचें आमचो उद्देश आसा. त्याचप्रमाणे सगळ्यांचे जी आमी कामां 9 म्हयने जाले, 9 वर्सां जालीं आमी जी कामां केल्लीं आसात, ह्या व्हिजिटेंतल्यान आमकां एक कळटा की आमी जे एश्युरन्स दिल्लें आशिल्लें तें इनकम्प्लीट आसा का, किंवा म्हजे सरपंच, पंच सदस्य किंवा जिल्हा पंचायतीच्या दृश्टिकोनातल्या काही आमकां गोष्टी घेवपाक जाय. आनी नवी प्रपोजल्स सध्या येवपाक लागिल्ले आसा, ताजेर आमकां आमी कामां करतात. आज पर्यंत सदांच संपर्क
सदांच आसता केन्ना केन्ना वेगळे वेगळे फंक्शनाच्या निमित्तान येता थंय चड आमकां सांगचें पडना हो एक जमेची बाजू जावन आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक हांव अपील करतलो की म्हज्या बितकी खांडोळाच्या जिल्हा पंचायत जो मतदारसंघ जो आसा भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार श्री रमेशबाब भोसले एका भरघोस मतांनी निवडून दिवन जो उरिल्लीं जी कामां जी आसात एक निर्मळ ट्रान्सपरंट मनीस जे आज अशे तरेचे लोक उमेदवार आमकां आज गरज आसा आनी हांव परत एकदां अपील करतलो की ताका मोठे मताधिक्यान जैतिवंत करून तुमी ताका परत जिल्हा पंचायतीच्या दक्षिण गोंयाक धाडचो अशी एक नमळाईची मागणी आसा. वास्तविकता जे वेळाचेर आमी कामां करतात त्या वेळाचेर आमचो सदांच 1 to 1 संपर्क आमी दवरलेलो आसात आनी म्हणूनच सगळे कडेन वता आसतना एवरी खाचे खोरे आमकां खबर आसात आनी म्हणूनच आज आमकां थोडी स्पीड घेवपाक मेळटा आनी ही स्पीड आमकां मतदानांतल्यान आमकां पळोवपाक मेळटली अशें हांव म्हाका विश्वास व्यक्त आसा. हांव एकूच म्हणटलो की मतदारांक जें कितें जाय तें प्रोवायड करपाचें काम आज आमी पंचायत म्हणूं नाका जिल्हा पंचायत म्हणूं नाकात आनी म्हजें सरकार म्हणूं नाकात ताच्या माध्यमांतल्यान आमी केल्ले आसात असोच तेको आसचो अशें एक मागणी करता. सगळ्यांक देव बरें करूं. विरोधकांच्या बाबतींत पळयत जाल्यार कशें दिसता की कशें आसा न्ही ही लोकशाही आसा ह्या लोकशाहीन कोण तरी आमचो विरोधक आसतलोच आमचे विरोधक जे कितें आसा पळय हांगसरलें थोडें उदक पिल्लें आसा ताजें थोडें खाल्लेलें आहा आनी मागीर फाटल्यान सुरे घालणारे ते आमगेले विरोधक आहा हांकां बरेचशें आमी पोटभर वाडलें पूण ज्या मनशाक हळशीक करपाची संवय जाल्ली आसात अशा लोकांच्या उलोवप म्हळ्यार बरोबर न्ही. प्रत्येकाक नशीब अजमावपाचो अधिकार आसा आनी त्या दृश्टिकोनान पूण नशीब अजमावता आसतना लोकांक फटिंगपणां केन्नाच करपाक जायना हें म्हजें प्रांजळ मत आसा. आमी जे राजकारणाक आयिल्ले आसा ते सिस्टम बदलपा खातीर आयिल्ले आसा म्हणजे प्रामाणीकपणाचें राजकारण जर आमी जर केलें जाल्यार आमची नवी पिढी घडटली हें म्हजें प्रांजळ मत आतांचेंच न्ही. जे दिसा पासून हांव राजकारणाक देविल्लो आसा त्या वेळा पासून हांव सदांच 2 शब्द सांगता जातलें जाल्यार जातलें ना जाल्यार ना हांव तें करतलो म्हळ्यार करतलो पूण आनी कोणाचें आमकां जो आधार केल्लो आशिल्लो जो आमचे बरोबर आहा तेजो आमी विश्वासघात म्हणटा ते केन्नाच ती शिकवण म्हज्या कार्यकर्त्याक हांव केन्नाच दिना. प्रामाणीकपण ही खूब म्हत्वाचें आसा. लॉंग रन जर आमी राजकारण जर करतले जाल्यार प्रामाणीकपण खूब म्हत्वाचें आसा आनी आमी तत्वां कडेन आमी केन्नाच कॉम्प्रोमायज करपाना. आज बरेचशे जाण सांगपाक भोंवता आपूण तुमकां नोकरी दिता आपूण हें दिता युथांक आज फटोवपाचें अक्षरशः नोकरी दिवपाक हेंचे कडेन कितें आहा हेजे पयलू हे हांगा आशिल्ले थंय आशिल्ले थंय आशिल्ले थंय आशिल्ले कितल्यो नोकऱ्यो दिल्यो आनी भुरग्यांक हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदता ही जे भूल थापा आनी फटिंगपणाची भाशा जी आसा पळय न्ही ती थोडीशे प्रश्न करपाक जाय. कितले जाणांक नोकऱ्यो दिल्यो नोकऱ्यो त्यो अश्यो छापून दवरुना हे विचार करपाची आज गरज आहा आनी म्हणून हांव सांगतलों की ह्या लोकांच्या नादाक लागचे पेक्षा आनी फटिंगपणाचो गद्दार लोकांच्या वाटेक वचचे पेक्षा आमी आमची नितळ वाट करपाची गरज आसा होच म्हजो सगळ्यांक विरोधकांक सांगणे आसा. आमी म्हणटा युतीचे सीट आतां सध्या ठरल्या कोएलिशन्स आहा FGP BJP इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट बट इन सेक ऑफ XYZ नेम ते अशें म्हणटा आयकोंक येता. हय डेफिनेटली हेजो हो जो प्रश्न तुवें जो म्हाका केल्लो आसा हांव थोडोसो स्ट्रेट फॉरवर्ड उलोवनालो मनीस. हांवें म्हज्या पक्ष सृश्टीक सांगिल्लें आसा जे दिसा हांव म्हज्या पक्ष सृश्टी कडेन म्हाका आफोवन व्हेल्लो आशिल्लो एंटायर माय टीम तांकां आपोवन हाडलें आशिल्लें हांवें तांकां सांगलां युती जर तुमी करतले जाल्यार ती प्रामाणीक मतान तुमी युती करची नाजाल्यार आमी ओपन आमकां निवडणूक लडपाकूच जाय फटिंगपणाची युती आमकां नाका. आनी जर येदा कदाचित अशें जर कितें जर जालें जाल्यार आमी आत्तां कांय उलोवन दाखयना आनी आमी तांकां सांगिल्लें आसात कितें कोश्टक आसपाक शकता. दगाबाजी जर केली जाल्यार तुमी सजमपाचें हें कितें जावपाक शकता. अजून 2-4 दीस उरिल्ले आसा अधिकृत अजून युतीची घोशणा कांय जाल्ली ना ते जाले नंतर मागीर हांव उलयतलो. पूण एकूच गोश्ट ज्या दृश्टिकोनांतल्यान आज सध्या युतीचे किंवा डायरेक्टली नांव घेवया मोगो कडेन जर युती करता तेंगेले कार्यकर्ते आज लिपत भोंवतात हांव म्हणटलो लिपन भोंवचे पेक्षा उघडपणान भोवात हो म्हजो तांकां सरळ सांगणें आसा. आमकां पळय कशें
चोरान चोरी केली एक दीस तो सापडटाच सापडटा. आम्ही केन्ना फटिंगपणां केलें ना. जे कितें पक्षान जे काही गोष्टी निर्णय घेतलो त्या निर्णया कडेन आमी ठाम आसतले काय न्ही. आणि बाकीचे गोष्टी कडेन मागीर कितें आसा पळय न्ही तें मागीर उलोवया. टायमूय तुमचे कडेन आसतलो, हांवूय म्हजें उलयतलो. पूण एकूच कितें गद्दारी जावपाक जायना इतलेंच म्हजें तांकां सांगणें आसा. कुट्टी खांडेपार तुम्ही केन्नाच्यान प्रचाराक सुरवात केली? आज पयली मिटींग हांवें सगळी आपयलेली आसा सांजची. सगळे म्हज्या सावयवेरेंचे आणि कॅन्डिडेटाच्या बरोबर आणि बाकीचे म्हजे सगळे कुर्टी खांडेपार विलेज पंचायत म्हजे म्हणून बरे मागपी आसात. भारतीय जनता पक्षाची कमिटी येतली आणि त्या संदर्भात तांकां प्रोग्राम लायन अप करून सगळ्यो काही गोष्टी मुखार व्हरपाचो आमी प्रयत्न केल्ले आसा. थँक्यू. थँक्यू.